कीर्तन 47. सर्वेस्पोर सगळ्या राष्ट्रांचो राय. चोमेस्त राष्ट्रांनो थाळयो पेटा, उल्हासाचे भोबेन देवाक जयकार करा. कित्याक महोनात सर्वेस्पोर भयंकर, सगळे पृथ्वेचो वर्तो राय तो. परजांक तो आमचे अधीन करता, राष्ट्रांक आमच्या पांयांतला घालता. आमचे पासत आमचे दायज तो विंचता, तो मोग करता त्या जाकोबाचे व्हडपण ते. जयकारा सवे देव वयर चडता, तुतोरेच्या नादान सर्वेस्पोर वयर चडता. आमच्या देवाच्या मानाक भजन गाया, वय भजन गाया, आमच्या रायाच्या मानाक भजन गाया. कित्याक देव सगळे पृथ्वेचो राय, किर्तनांनी ताची स्तुती गाया. राष्ट्रांचेर देव राजवटकी चलयता, आपल्या पवित्र शिवासनार तो बसला. अब्राहमाच्या देवाचे परजे सवे राष्ट्राचे फुडारी एकठांय जाल्यात, पृथ्वेचे अधिपती देवाचे अधीन आसात, सगळ्या प्रास तो उंचायेर आसा. आमेन.